हडवलपालकर. आज आमी कानोळेन आयल्या आनी कानोळेन कित्याक तर आज गरज पडली कानोळकारांक आपली कानोळेचें अस्तित्व सांबाळून दवरच्या खातीर. सर्वे नंबर 96/0 टोटल एरिया 3 लाख आनी ऑड. तातूंत एक कंपनी आसा ती कंपनी टाटाची. तातूंत 88 रुम्साचें हॉटेल तांच्यांनी प्लॅनिंग केलां. आतां हें हॉटेल जर येतलें जाल्यार कानोळेचें अस्तित्व धोक्यान आसा. कशा पद्दतीन प्रेम बाबान आपल्या पद्दतीन वेवस्थीत एक्सप्लेन करून सांगल्या. ही गजाल 1998 खऱ्या अर्थान सुरू जाली. कशा पद्दतीन ताका परमिशन दिली गेली, कशा पद्दतीन ताज्या नंतर लोक कोर्टान धांवले. हायकोर्टाची ऑर्डर आसा. ताज्या नंतर गोवा युनिवर्सिटीचे मोठमोठे प्रोफेसर आसा तांचो रिपोर्ट आसा. ते मागीर बायोलॉजिस्ट जावं बॉटनिस्ट जावं तशेंच DCP टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचो सुद्दां रिपोर्ट आसा की ही जागा जी आसा शिकेरीची जागा जी आसा ती जागा नश्ट जावची न्हय. कारण ह्या जागेचो संदर्भ असो आसा की पुरेपूर ती जनावरांक एक वखदी जी प्लांट आसा तांच्या खातीर राखून दवरिल्ली जागा आसा. आनी ही जर जागा जर नश्ट जाली, पेड्यार जाली, कन्स्ट्रक्शन करून जरी पेड्यार केली जाल्यार संपूर्ण कानोळे शिकेरी धोक्यान आसा आनी कानोळे शिकेरीचें जें अस्तित्व आसा तें नश्ट जावन वतलें. आतां एक मुद्दम सांगता. प्रेम बाबान जशें म्हळ्या प्रमाणें की तांच्यांनी विविध डिपार्टमेंटांनी तांकां म्हळ्यार टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग PDA परमिशनां सुद्दां दिली जाल्यार आनी ती परमिशनां रिवोक सुद्दां केली जाल्यार एक लक्षांत दवरा. हांव मुद्दम सांगता, तुमच्या माध्यमांच्यान सांगता, आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ते तांच्यांनी एक गजाल हाडिल्ली आसा ती म्हळ्यार कितें IPB इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड. एनी एरिया विच इज एडमिनिस्ट्रेटिंग मोर देन 1 लाख स्क्वेअर मिटर ताजें कन्वर्शन करच्या खातीर ती लँड प्रपोजल IPBन घालता. ताज्या नंतर ते प्रोजेक्टाचे एप्रुवल घेवन हे सगळें कन्वर्शन करून एप्रुवल घेता. सो सांगपाचो हेतू असो आसा, तुमकांय सांगता की IPBन घालच्या पयलीं तुमचें लेटर तशें मुख्यमंत्र्यांक वतलें तशेंच म्हाका दिसता एक लेटर प्रायम मिनिस्टराक वचपाची गरज आसा की प्रायम मिनिस्टराक सांगपाची गरज आसा की गोंयांत हे तुज्या पक्षाच्या पार्टेन, तुज्या सरकारान, तुज्या पार्टेच्या सरकारान जें कितें चलयलां तें आज बंद जावपाची गरज आसा. आनी कानोळेच्या लोकांक, शिकेरीच्या लोकांक न्याय दिवपाची गरज आसा. तांकां न्याय दिवप म्हळ्यार संपूर्ण गोंयांक न्याय दिवप अशें हांव समजतां. धन्यवाद.